Sorvespora ekleați deva, sasnan nomam tuka. Sorvespora ekleați deva, sasnan nomam tuka. Tu vorto, tu pod vedar, tuji moima, soglia fanta, sorvespora ekleați deva, sasnan noman tuka. Sorvespora ekleați deva, sasnan noman tuka. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दूख दोडतेल्याक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्याका कुतकोर, सोम्याका कुतकोर, तूं पातक्याक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताका कुतकोर, क्रिस्ताका कुतकोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याका कुतकोर, सोम्याका कुतकोर. सरपोत वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. भोव दयाळ आनी मोगाळ बापा, पातक्यांक तुजेशी परतुंचे खातीर बाजीबोन फ्रांसीस तुज्या गवळ्याचें काळीज तुज्या मोगान तुवें भरलें आनी ताका उत्तम सुगुणांनी भोव करून विशेष सोंसणिकायेन निटयलोय. अशें ताणें सोमेस मनशान आपली भाव भयण म्हूण लेखूंक आनी तांणी आपल्या ताका आपलोच म्हूण वळखूंक तुवें फावो केलें. ताचे सोंसणिकायेची देख घेवन आमच्या भाव भयणीची सेवा करूंक आमची काळसां मोगान मोयपासान आनी उर्बेन भर. आमच्या सोम्याक तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोफे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायलाची सगळीं कुळां हेब्रोन म्हणटात थंय दाविदाशी आयलीं आनी तांणी ताका सांगलें, पळय, आमी तुज्या मासा वखदाची सावलो आमचे राजवट चलयतालो तेन्ना इस्रायल परचेचो तुवें सांबाळ केलोय आनी सर्वेस्परान तुका म्हळें, तूं इस्रायल म्हजे परचेचो गोवंडी आनी फुडारी जातलोय. इस्रायलाचे सगळे जाणटे हेब्रोन मळार रासा फुडें आयले आनी सर्वेस्परा उजीत दावीद रासान तांचे कडेन एक करार केलो आनी दाविदाचेर ते लोटून ताणें ताका इस्रायलाचो राजा केलो. सिंहासनार चडलो तेन्ना दाविदाक 30 वर्सां आसलीं आनी 40 वर्सां ताणें राजवट चलयली. हेब्रोनाक जुडाचेर 7 वर्सां आनी 6 म्हयने आनी जेरुसल्याक आख्या इस्रायलाचेर आनी जुडाचेर 33 वर्सां. जेरुसल्या जियेतल्या जेबुसितांचेर गुरी घालून दावीद आनी ताचे मनीस वाटेक लागले आनी दाविदाक पेखणायलो, तूं हांगा भितर सोदतोच ना, कुड्डे आनी पांगे तुका आडयतले. ते अशें चिंतताले, दावीद हांगा केन्नाच भितर सोदचो ना. तरी पूण दाविदान सियोनाचें कोट आपल्या ताब्यान केलें. हें कोट म्हळ्यार दाविदाचें शार. दावीद ओदीक जैतिवंत आनी पदवीदार जायत वेतालो कित्याक सर्वेस्पर दोलबारांचो देव ताचे सोबे आसलो. देवाचें उतर हें. जाबाब, म्हजें विस्वाशीपण आनी म्हजो मोग
म्हज्या विंचलोल्याक सांबाळटली. आनी एक पावट, म्हजें विस्वासीपण आनी म्हजो मोग म्हज्या विंचलेल्याक सांबाळटली. पुर्वी तुज्या भक्तांक दर्शनान उलो तुवें सांगलें, एका वीराचेर हांव मुकुट घाला, म्हजे पडजेंतलो विंचून काडलेल्याक हांवें उबारला. साबाक म्हजें विस्वासीपण आनी म्हजो मोग म्हज्या विंचलोल्याक सांबाळटली. दावीद म्हजो सेवक म्हाका मेळ्ळो, आमी म्हज्या पवित्रेरान हांवें ताका मागलो. म्हजो हात सदांच ताका राखतलो आनी म्हजो बावलो ताका गोट करतलो. जाबा म्हजें विस्वासीपण आनी म्हजो मोग म्हज्या विंचलोल्याक सांबाळटली. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. आमच्या सुमीचे सुक्रिस्तान मोडनाचो बसूंक केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, मरण परसुरायलें. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेरुसलेमांत देंवून आयिल्ले धर्मशास्त्री जेजू विशीं अशें म्हणटाले, ताचेर बिलझेबूल बसला आनी देंवचाराच्या पर्दाना उदेशीं तो देंवचार काडटा. तांकां आपणा सोरशीं आपूण जेजून वेपाऱ्यांनी तांकां सांगूंक लागलो, सैतान कसो सैतानाक भायर घालतलो. एक राज फांटोन आपणाचेरूच आड गेलें जाल्यार तें राज उबें उरून वचो, आनी एक घर फांटोन आपणाचेरूच आड गेलें जाल्यार तें घर उबें उरून वचो. तशें तर सैतान आपणाचेरूच झूज करूंक उठतलो आनी फांटो जाल्यार ताच्यान उबो रावून वचो ताचो शेवट पावलो. कोणाच्यान एका बलिश्ट मनशाच्या घरांत भितर रिगून त्या बलिश्टाक आदीं पयलो बांदल्या शिवाय ताचो माल लुटूंक जायना. ताका बांदतोच की ताचें घर लुटूंक जाय. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, मनशाच्या पुतादुवाक सगळीं पातकां भोगसतलीं देवनंदीर करीत त्यो लेगून, पूण पवित्र आत्म्याचेर आड देवनिंदा करीत ताका केन्नाच भोगसणें मेळचें ना. तो सासणाक उरता तसल्या पातकाचो गुन्यांवकार जाता. मेळो आत्मो ताचेर बसला अशें ते म्हणटाले देखून हें ताणें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी वाचतां, दावीद ओदीक जैतिवंत आनी पदवेदार जायत वेतालो, कित्याक सर्वेस्पर दलपारांचो देव ताचें सवें आसलो. वय मोगाळ भाव भयणीनो, देव आमचें सवें आसा जाल्यार आमच्यान सगलें करूंक जाता, सगल्याचेर जैत व्हरूंक जाता. त्या पासत देव आमचें सवें आसूंक देवा लागीं आमी मागणें करीत रावुया. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता धर्मशास्त्री जेजू विशीं वायट चिंततात. आमची सगळीं वायट चिंतनां पयस करूं जेजू लागीं गोठाय मागुया. आमेन. कण्णीक घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका,
भक्तीपणाचो घुटतो बापा, स्वीकार तूं खोरे बापा. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणानो उंडो भेटयता. प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाक्षरो भेटयता. नागवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्वोत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमी तुका भेटयता की आमचे सोडवणेचें बलिदान मानून घे आनी तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचे धाड. भाग्यवान फ्रांसिसाच्या बोल्या आनी मोवाळ काळजान ताणें पेटयलो तो देवीक मोगाचो उसो आमच्या काळजांनी पेटोसो कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सत्काली आनी सर्वताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समोरभूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यावण जिवीत आमकां दीर दिता, ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंसर्गी तुका सोय सोय. उंसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंसर्गी तुका सोय सोय. उंसर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच न्हू पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कोत म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोल. आपलेच कुशेन कश्ट मरणचो संवेचे आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत
समर्पूंची. ते स्पोळींच्या वंजातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतरें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोरा. Martaco good porgotuia, Jesu melo, Jesu jibon sala, Jesu novian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पोरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पुती सांगाता, भाग्यवन दोता, भाग्यवन फ्रांसीस आनी सरकारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोर बंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची मातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच पोरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रास ओडची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर लोय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं.
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सवेन घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये मोगाळ जेजू यो तूं यो बाबा भयणींक भेटूंक यो काळजान आमच्या रावोंक यो जिवीत आमचें बदलूंक यो मोगाळ जेजू यो तूं यो बाबा भयणींक भेटूंक यो गोटाय तुजी दी तूं दी बुजवण आमकां आड तुजी संतोश तुजो आमकां दी फावो तितली भलायकी मोगाळ जेजू यो तूं यो बाबा भयणींक भेटूंक यो काळजान आमच्या रावोंक यो जिवीत आमचें बदलूंक यो मोगाळ जेजू यो तूं यो बाबा भयणींक भेटूंक यो सटपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबून आमी तुजे मुखार येवन मागणे कोत्ता हे पिडेंत आसलेली बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणे कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्याचो सांबाळ कोत्तात आमकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सोम्या जेजू क्रिस्ता निमाणे जेवणाच्या वेळार तुवें म्हळें बापा जशें आमी एक तशीं ती सगळीं एक जावं क्रिस्तांवपणाच्या एकवटाची गरज आमी समजूंक ना आनी ह्या एकवटा खातीर वावरूंक ना देखून आमी तुजें मोगसाणें मागता सगळ्या क्रिस्तांवां मदें आमी संवाद आनी समजिकाये वरवीं ही जेजूची खोशी घडोवन हाडूंक आयज आमी मागणें करता सगळ्या क्रिस्तांवां मदें एकवट हाडून तूं आमकां वाट दाखय आमच्या मनांत एकवटा विरोध आसलेली सगळीं वांकडी चिंतना आनी भावना पयस कर सोम्या तुजे नदरेन आमी सगळीं एक आमच्या वेगवेगळ्या इगोर्जांनी तुजो मोग ह्या संवसारांत ओळखूंक आनी पारखूंक आमकां शिकय शांतीन बावरतान आनी मोगान तुजें चडशें आमकां हाड तूं देवा बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक प्रार्थुया सर्वेस्परा दोयाळ मोवाळ काळजाच्या बापा आमी सेवला त्या सर्गींच्या वचना वरवीं भाग्यवान फ्रांसिसाक पवित्रायेन तुवें वाडयलोय तेच परी आमकांय वाडय त्या मोवाळायेन बळेपणान आनी सोंसणिकायेन व्हरोन आमच्या पेडाची सेवा करूंक आनी एक दीस तुज्या सासणीक मोहिमेंत वांटेली जावन आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं सर्वोद्वेदा देव बाप पूत
आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. बापाच्या एकल्याच पुता स्वर्गीच्या बोलिश्रासा स्वर्गांतल्यान देवून आयलाय संवसारान माटो घालाय. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. मोगाळ भाव भयणीनो, भाग्यवान फ्रांसीस द सेल्स हाची खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडटा. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.